नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. रामा काणकोणकाराक मारपाची कोणी दिली सुपारी? समर्थकांचो पुलीस आनी सरकाराक प्रश्न. अशे तरेन रामाक मारता आसत जाल्यार हे रामराज्य न्हय. पणजेच्या आझाद मैदानार गाजलो गोंयकारांचो बुलंद आवाज. बिझनेस ट्रिपीक वता म्हणून सांगत बॅग घेवन भावून काडिल्ली बिझनेस ट्रीप आशिल्ली IIT प्रकल्प कोडार हाडपाची पूर्व तयारी. विरोधकांक विकते घेवन विरोध आदीच नष्ट करपाचो प्लॅन BJPन लायला चालीक. कोडार भेटीर गेल्ले काँग्रेसीन पक्षांतराचे हेतार दवरले बोट. ESGन गोंयचे प्रतिभेचेर केला अन्याय. उर्बा दिवचे बदला गोंयच्या कलाकारांची केल्या गळचेपी. ESGच्या बेजबाबदार ऑफिसराक काडून उडयात. मागला विशाल पै काकोडेन. आता खबरो विस्तारान. रामा काणकोणकाराक मारपाची सुपारी कोणी दिली? पुलिसांनी पर्यायान सरकारान सांगचेच पडटले. अशे तरेन रामाक मारता आसत जाल्यार हे रामराज्य न्हय. जो मेरेन सुपारी दिवप्याची पाळां मुळां खणून काडिनात तो मेरेन आंदोलन विसव घेवचें ना. पणजेच्या आझाद मैदानार गोंयकारांचो बुलंद आवाज गाजलो. गोंयचो बुलंद आवाज जाल्लो सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराक तेंको दिवपाक आयज पणजेच्या आझाद मैदानाचेर पुराय गोंयचो बुलंद आवाज आयकपाक मेळ्ळो. गोंयभरच्यान सोशल एक्टिविस्ट, कामगार फुडारी, समाज फुडारी आनी राजकीय फुडारी पावले. सगळ्यांनी मनातली खदखद उक्ती केली. जेन्ना करंजळी जेवन भायर सरताले त्या वेळार सडनली 5-6 जाण एक रस्त्या सायडीन रावता आनी येवन ताका डायरेक्ट अटॅक करता. आनी हांव जेन्ना ताका इंटरव्यू जावपाक गेलो तेन्ना म्हाकाय सुरो दाखोवन म्हाका आडून दवरलो बरो टायम. म्हणजे हे सगळे 3-4 मिनटां भितर जाले. दुर्दैव अशें की त्या वेळार कोणूच मुखार आयले ना. म्हाका दिसता हो जो अटॅक जाला तो व्हेरी प्लॅन आसा. रामाक कोण तरी फॉलो करताले आनी म्हाका दिसता ते बरो प्लॅन करून आनी जे तरेन ते व्हिडिओ शूटिंग करताले, फोटो काडटाले. म्हाका दिसता ताचे फाटल्यान कोण तरी एक मास्टर मायंड आसा. म्हाका दिसता हे फक्त एक कल्प्रीट कोण अरेस्ट केल्या. दे आर जस्ट हायर्ड पर्सन भाड्याचे. म्हाका दिसता ते जे मास्टर मायंड जो पर्यंत हांगा मुखार नांव मुखार एक्सपोज जायना तो पर्यंत गोंयकारांक वगैरे रावचे न्हू. हांव फक्त तुमकां फक्त गोंयकारांक एक अपील करता की हें जें कितें सुरू जालां तें थांबयतलें तें तुमच्या हातान आसा. तें फक्त रामा काणकोणकर किंवा सोयरी आमची फॅमिली करचें ना. तांकां गोंयकारांक करचें पडटलें आनी तुमी ताजेर विचार करतले. आतां ही जी घडणी घडल्या रामाची तीच घडणी आमच्या फादर बिस्मार्काक घडलेली. आनी जेन्ना फादर बिस्मार्काचे पळय हें आसलें मरण जाल्लें आनी तेन्ना आमी जायती कश्ट काडलो. आनी ताच्या मदें आमच्या मदें हा बाब कॅनेडी अफॉन्स तो आमकां 2 उतरां सांगतलो. ह्या हेचेर सुद्दां कितें जाता पळय तें. म्हजो आयज एकूच मेसेज. ही सुपारी कोणे दिली हे क्वेश्चन आयज विदीन 24 आवर्स आमच्या पुलिसांनी आमकां सांगूंक जाय. हेच्या फाटल्यान कोण आसा? आयज हांव तियात्रीस म्हणून येवंक ना, पूण आयज हांव रामाचेर कितें जालां तेचेर कंडेम करपाक येयला. हे दिसाचें जाता. अरे तो गोंया सांबाळूंक आमचे वावुरता. आमचे एक्टिविस्ट फिदोल, मारियान, शंकर पोळची, एर ऑपोजिशन्स. हांव तांकां आयज खरेंच वाकाणटना म्हज्या कांतारांतल्यान स्वताच तांकां वयर काडल्यात. हांवें स्वताच म्हणत रावतली. जे परी ती आवाज उठयता ते परी हांवूय तशीच तियात्रांतल्यान ते माचये वयल्यान हांव स्वताच आवाज उठयतली. आनी म्हाका जाय, हांव खरेंच आयज येयल्या म्हाका जाय हे पळय दवरल्यात, हे पळय एक्यूज आहा तांकां दवरल्यात. तेंचे फाटल्यान कोण मिनिस्टर कोण आहा तो आमकां गोमोकूच जाय.
आयज गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर कवर जाल्ली आसा. आयज गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर कवर जाल्ली आसा. प्रमोद सावंत मागता सगळ्यांचो एक दुबाव आसा. तुज्या मंत्रिमंडळाचो एक मंत्री हेच्या फाटल्यान आसा, ह्या गुंड फाटल्यान. त्या गुंडांक घेवन तो प्रचार करतालो, त्याचे फोटो एक व्हायरल जाल्ले आसा. एक मनीस जरी कोणाच्या भटयाक गेलो सोडवंक शकता, पण हाऊस टू हाऊस या हिस्ट्री शिटरांक घेवन हो मंत्री भोंवता. ह्या मंत्र्याक खाला उडय, नाल्यार आमी SC ST आणि OBC एक जायत जाल्यार तुका घरा धाडटले. हांव आमच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याक विचारूंक करता की हेच मरे तुमचे सुशासन, हे तुमचे सुशासन गोयचे, जाल्यार तुमी आमकां सांगा. अरे बाबा, जे आताच्या विश्वास गावड्यान सांगला त्याप्रमाणे आणि सगळ्यांनी आम्ही व्हिज्युअल पळयला त्याप्रमाणे जे तरेन ताका मोस्तून मारलो, ही कृती जी आसा, ही एक्शन जी आसा, ही तुमच्या सुशासनान एक्सेप्ट आसा. हांव पुलिसांकूय विचारूंक करता, मुख्य सूत्रधार खंय आसा? तांकां खबर आसा. I have been prohibited to address medically, but if I am here today, जाल्यार म्हाका दिसता सांगपाक की वेळ पडला जाल्यार आमी गोंयकारांनी एका टायमार म्हाजेर 36 केसी आशिल्ल्यो, इन्क्लुडिंग मर्डर. आज आमी कायदे सुद्धा हातीक घेवपाची गरज आसा अशा तरणाट्यांक सांगपाक हांव आयला. आज सकाळी हांव म्हाज्या भुरग्या कडेन सांगतालो, वेल्ल्यान घरा कडेन बसूं नाकात, रस्त्यार वतात आनी झुजात. पयलें सांग सोदता चीफ मिनिस्टराक, तेजे कोण पळय चमचा पुतर हांगा आहा, ते पळय 200 पुलीस पळय तुवें दवरल्याय, तांकां बसीन घाल. आनी तो कोण एकलो 6th मॅन पळय मेळना तुका, ही धाड. We are not come here to make trouble. Another very important thing I must tell all of you. ते पळय सोयी भुरगे विदाउट मास्क पळय घेवन येयलेले, they were sure shot hired by somebody very powerful. Agreed? Now, in the face of all this video evidence, अपंग रावला, खंयचो advocate will stand up for them in court. Please, advocates, I know you are right when you have to fight for your client, but not in the face of such evidence. As opposition, all of us, म्हाका दिसता all the political parties are gathered here. We are here as Goinkars. Together we will march towards this office. Law and order situation म्हाका दिसता आमी करपा नाय, पूण ह्या सरकाराक सांगता, ही हुकुमशाही, ही दादागिरी जो दोतोर प्रमोद सावंत जावं हे बीजेपीचे सगळे मंत्री हे हितून हाय, ही बंद जावपाक जाय. क्रायम रेट वाडटा, मर्डर वाडटा, रेप वाडटा. ज्या पद्दतीन एकठांय जायन जोरीतोर हो मास्टर माइंड, जो मास्टर माइंड आशिल्लो हे करपाक, जोरीतोर 24 आवर्सान जोरीतोर अरेस्ट जायना, वी विल टेक द नेक्स्ट कॉल एंड वी विल मेक गोवा, इवन गो टू द एक्सटेंट ऑफ बीइंग गोवा बंद. कित्याक लागून जाता? हे जाता कित्याक आम विसरताय. आम प्रत्येक पाट हे गुंडाराज जालोले पाट आम विसरताय. मुंगोल गुंडाराज जाल्ले, गँग वॉर जाल्ले आम विसरले. रामा आज मालो आम परत विसरतले. 30 जानेवारी 2019 श्याम फातोडेकाराक एक मारलो अशें कोण हिळ मारले, तकलेक हिळे, व्हिडिओचो हिळ मारले, आंगार हिळ मारले. श्याम फातोडेकाराक आंगार हिळ मारले, रामा माल तेच भाशेन दोन्ही व्हिडिओ कंपेअर केले जाल्यार कांयच ना. हांवें काल जेन्ना उल मारलो तेन्ना हांवें म्हणलें बीजेपी कार्यकर्तावूय येया हिंगा. कित्याक ते भुरग्याक जेन्ना 30 जानेवारी मारलो तो बीजेपी कार्यकर्ता आसलो, बीजेपी कार्यकर्ता. आनी हाजे कित्याक म्हणटा हे जे आज बसोन आहाय तांकां पोड गेलो ना, तुवें तांकां वोट मारलो या वोट मारना, आनी हे प्रूफ करून दाखयलें. कित्याक ती 30 जानेवारी 2019 जी केस रजिस्टर जाल्ली आफ्टर 7 days, ताजी केस नंबर जावन 315/2019. ये डीजीपी को मैं नंबर दे रहा हूं 315/219. ये आपका केस अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है.
जो उस लड़के को रामा कणकोणकर की तरह ही मारा था। और आज हम लोग जस्टिस मांग रहे हैं आपसे ये होएगा कि नहीं, ये आप गोवा वाले को बताओ, नहीं तो आप वर्दी निकाल के गोवा से जाओ वापस। हमें दोनों केस का नतीजा चाहिए। म्हणून या बीजेपीच्या राम राज्यात बीजेपीचे वर्कर म्हणतात जय श्रीराम म्हणून एक मूळ गोंयकार रामाक हांगा धडायतात. हे बीजेपीचे राम राज्य गोंयांत दिश्टी पडटाले. हे आमी सगळे चड करून बारीक समाज, चड करून मूळ गोंयकार एसटी कम्युनिटीच्या लोकांनी हे तकलेन धरूंक जाय. तुमचे गुस्तार ते जिखून येतात आणि तुमचे मतीन जे कोण सत्या खातीर उलयतात तांकां रस्त्यार धडायतात, तांच्या तोंडाक शेण लायतात. हे एसटी समाजाच्या तोंडाचेर शेण लायिल्ले बीजेपीची ही दादागिरी. आज जर रामा फाल्यां तुमी आणि रामाक जर राम राज्यात जय श्री राम म्हणटा ते लोक जर राम राज्य आसता म्हणटा थंय रामाक जर असं मारूंक शकता जाल्यार तुज्यान म्हजे खंय पोत आहा हे तुमी चिंता मरे पयलीं. सो हाजे खातीर म्हाका दिसता एक म्हणल्यार रामाची जी आज परिस्थिती आसा ताका पुलीस प्रोटेक्शन मेळूंक जाय. हे गुंड आहा तांकां NSA लागूंक जाय. कित्याक नॅशनल सिक्युरिटी एक्ट रवी नायकान लायिल्लो. हांव त्या टायमार अपोज करतालो की NSA वोटीच लावंक जायना म्हणून. पूण म्हाका दिसता आज गोंयांत जी गुंडागिरी जाल्या आनी पॉलिटिकल प्रोटेक्शनान गुंडागिरी जी चलता ही बंद करपा खातीर एक टास्क फोर्स पुलिसान करूंक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन NSA ह्या लोकांचेर लावंक जाय. इतलेंच न्ही, जो कोण रिस्पॉन्सिबल आहा, जो कोण मास्टर माइंड आहा तो फोनाचेर ताका ताणी मेसेज दिला 100% दिले आसतले आमी काम केलें आहा म्हणून. तो कोण? तो जे मनसर मेळना ते मनसर गोंय सगळ्या कडेन पॅरलायज करचें. खंय वता थंय लोकांक त्रास जाल्यार कोता येता. त्रास लोकांक जर जायना जाल्यार लोकांक कळचें ना की आज गोंयचें राजकारण खंयचे थरार पावला तें. आनी हे करपा खातीर म्हाका दिसता आमी गोंय बंद करूंकूच जाय. एसटी कम्युनिटीचो जो मनीस सत्या खातीर उलयता, राम राज्य म्हणटा तें कितें आशिल्लें? सत्या खातीर आशिल्लें. सत्या खातीर उलय म्हणून जय श्रीराम म्हणटाले आमी. अशे रामाक जर अशे भशेन मारतात जाल्यार हे राम राज्य न्ही. हे कसलें राज्य तें म्हाका खबर ना, पूण म्हाका एक खबर आहा, हे गुंडा राज्य. बिरेस्तारा करंजाळे पणजे रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जालो. 3 स्कुटरींचेर कांय हत्यारां घेवपी सुपारी गुंड आयिल्ले. तांणी रामाक आडवो घालून मारलो. थंयच्या CCTV कॅमेऱ्यांत हो हल्लो रेकॉर्ड जाला. उज्यावर ही खबर गोंयभर पातळ्ळी. लोक धांवन आयले. ताका GMCत व्हेलो. आयज लोकांनी तिडकीक वाट मेकळी करून दिली. राज्यपाल अशोक गजपती तसेच मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ने प्रतिक्रिया दिली. गोवा में कल एक एक्टिविस्ट के ऊपर अटैक हुआ है, सो उसके बारे में I think they will be able to inform you what it is, because I'm sure the government definitely wants to be tourism friendly and we need to get confidence back into the tourists and they are working on it. I have confidence in my government. Thank you. तुमच्या बंगल्याने सगळ्यांक सांगपाक सोदता की जेंच्यांनी हल्लो केला तांकां अरेस्ट केला. उरलेलोय जर कोण आसत जाल्यार ताका अरेस्ट करतले. हाज्या लास्ट हाज्या पर्यंत कित्याक जाला तोय बी फायंड आउट करतले आनी हेजी प्रॉपर आनी डिटेलान इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लागले. इन फ्युचर अशा पद्दतीचे इन्सिडंट जावचे न्ही म्हणून तांकां हद्दपार जरी करचे पडले जाल्यार अशा पद्दतीच्या गुंडांक हद्दपार करतले. गोंयान हे केन्ना टॉलरेट करून घेवचो ना, हांव फर्मली सांगता. त्या खातीर हांचे हे अशा पद्धतीची गुंडगिरी गोंयांतली सोंपयतले कायमची. आझाद मैदानाचेर सगळ्यांनी बुलंद आवाजात एकच मागले, गोंयांतली गुंडगिरी बंद जावपाक जाय. ह्या फुडें गुंडगिरी सोसून घेवचे नात. सभे आदी लोक पुलिशेंत गेल्लेच. सभे उपरांत तांणी BJP कार्यालयाचेर मोर्चा काडलो. त्या उपरांत आझाद मैदानावयलो बुलंद आवाज मुख्यमंत्र्याच्या कानामेरेन पावोवपा खातीर सगळ्यांनी मोर्चा वळयलो तो मुख्यमंत्र्याच्या आल्तीन बंगल्यार. थंय CMA बरोबर मिटींग जाली. 24 वरां भितर मास्टर माइंडाक धरून हाडटात. मुख्यमंत्र्यान उतर दिलें. त्या उपरांत रामाक मेळपाक रामराज्याची हमी दिवपी मुख्यमंत्री GMCत पावलो. रामाची ताणें खबर घेतली. रामा काणकोणकाराक हांव आतां दोतोराच्या बरोबर पळोवन आयलो. तेजी सगळी बाकी तेजी सगळी इन्व्हेस्टिगेशन केल्या. म्हणजे CT स्कॅन पासून CT स्कॅनाक सगळें आत्तां तरी कंडिशन तेजें बरें आसा. दोतोर अंडर ट्रिटमेंट तेजी ट्रिटमेंट चालू आसा. म्हणजे मिसेसीकूय मेळ्ळा. तिणी सांगल्या शिवाय बाकीचे तिका पुलीस प्रोटेक्शन हांगासर तेज्या घराय कडेन पुलीस प्रोटेक्शन दी म्हटलां. बाकीचे सगळी तेजी काळजी घेवपाक जाय. तिके गोवा मेडिकल कॉलेजीन सगळे दोतोर तेजी काळजी घेतले. भाजपाचा एक प्लॅन असलो
तो ताणी काँग्रेसीचो आमदार विकते घेवन चालीक लायला. 2017 थळावा आमदार हातात बॅग घेवन बिझनेस ट्रिपीक वता म्हणून गेल्लो. ती बिझनेस ट्रीप म्हटल्यार हो प्रकल्प ह्या गांवांत हाडपाची पूर्वतयारी. विरोधकांक विकते घेवन विरोध आदींच नश्ट करप हो प्लॅन शिरोडेच्या कोडार कसमशेळ गांवांत दृश्य स्वरुपात दिसला. दक्षिण गोंयचो काँग्रेसीचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसान भाजपाचो राजकीय हेत विस्कटावून सांगलो. तुमच्या लोकल आमदार जो आतां मंत्री आसा तो सदांच सारवा करता. तो एक्चुअली हांगसर रिप्रेझेंटेटीव ताणें एक्चुअली तुमचे बरोबर ठामपणे उबे रावपाक जाय आशिल्लें, कारण तो आयचो आनी कालचो रिप्रेझेंटेटीव ना. जवळ 25 वर्सां जाली तो 25-30 वर्सां जाली तो हांगा 35 वर्सां प्रतिनिधित्व करता आनी ताका प्रत्येक भागाचो अभ्यासूय आसा. सो सुभाष शिरोडकरान एक्चुअली हांगा पयलीं उबें रावपाक जाय आशिल्लें. तुमी उबे रावचे पयलीं विरोध करपाक. आमी भाऊक एपील करता लोकां बरोबर राव म्हण. आमचो एपील बरो मनीस तो कसल्या कारणाक लागून भियोन उगी रावन तांच्या सायडीक रावता. मे बी कदेल बिदेल सांबाळपाक बरो मनीस तो, ताका आमी एपील करता. हे विकून वेतले तूं आमच्या बरोबर राव. एक परिवर्तनाचो सरकार म्हणून बीजेपी पार्टीन ताबो घेतिल्लो. हे परिवर्तन ते आज प्रत्येक गांवान ओपोज जाता आणि काँग्रेस पार्टीन स्टेटहुडाच्या पोतान लिबरेशनाच्या पोतान सदांच लोकां बरोबर रावल्या. ही देख बीजेपी पार्टी आयत्या बिळान नागोबा कशी जाल्या आणि काँग्रेस पार्टी सदांच लोकां बरोबर राहिली. हे IIT जेन्ना पळय आमच्या शेळ मेळावली वाळपय मतदारसंघान आयिल्ले, विश्वजीत राणे तावान व्हडलें भाशण उलयतालो. हे काँग्रेस पार्टीन थंयच्या लोकांक सपोर्ट केलो, ते बी ST समाजाचे आशिल्ले आणि ह्या विश्वजिताक अशें नाक घोष्टून IIT व्हरची पडली. आणि आज ह्या गावात आम्ही काँग्रेस पार्टी आयला एकूच उतर दिता, परत सुभाष शिरोडकर अशें नाक घोष्टून हांगासल्यान वचचो पडटलो. काणकोण, सांगे, फोंडा, सत्तरी सारकिल्ल्या सुवातांतल्यान लोकांनी पर्यावरणाचे कारण दीत न्हयकारिल्लो IIT प्रकल्प शिरोडा मतदारसंघातल्या कोडार आणि कसमशेळ गावात येता अशें कळटकच थळाव्यांनी IITक विरोध चलयलो. सरकार म्हणटा तशी ही जमीन पडंग नाशिल्ल्याचे पुरावेत आणि मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक दाखोवन दिले. त्या उपरांत गोविंद गावडेन येवन उटाचे वतीन तेंको उक्तायलो. आयज काँग्रेसीन एंट्री मारली. फाटल्या 11-12 वर्सांक आमी पळयलां पळय गोंयची जमीन कशी विकपाक हो सरकार भायर सरला पळय. कितलेशे कायदे हाडले तुमी पळया. सगळे कायदे जे हाडटा एव्हरी असेंब्ली सेशनान फक्त जमिनी विकता. आयज हांगा पावले ते. हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ह्या कारणाक लागून आमी हांगा पावले आनी आख्खे जगभर दाखोवया हो गांव. कित्याक असले गांव खंयच ना. त्या खातीर भारताचे सगळे पळय व्हडले सगळे गिरेस्त लोक आसा पळय, आमी एक इंग्लिशीन म्हणणी आसा, दे वॉन्ट अ स्लायस ऑफ गोवा. सगळ्यांक खंय ना खंय गोंयची तांकां जमनीचे कितें तरी जाय, खंय तरी प्लॉट जाय, बंगले बांदपाक जाय, कितें ते केअर करना. आमचो जी संस्कृती आसा, कसलो कल्चर आसा, कसलो लोक रावता. आयज तुमी म्हणे हांगा ST समाज आसा. जेन्ना ST समाजाच्या मिनिस्टराकूच उडयतात तातूंत दाखयतात ST समाजाक तांचो कितलो मोग आसा पळय तो. आयज हांगा वायर केल्लो आसा. कितलेशे तुमी कारणां दिलीं, जनावर जावं, उदक जावं, तुमचे पोट हाचेर चलता. एका सायडीक सरकारान नोकरी दिवंक जायना, कोणाकूच जॉब दिना. सो आपणाचे शेतकामती करून भाजी रोवन सगळें आपणाचें पोट चलयता. ताजेरूय तुमी आतां खोट मारपाक हांगा आयिल्ले आसा. 2016 म्हाका दिसता ते 2 जाण रिजायन जाल्ले. एक तांचो मिनिस्टर आतां आसा पळय तो आनी सोपते. तेन्ना याद करा, तुमकां व्हिडियो मेळटलो दाबोली एअरपोर्टार. तांकां कोणें विचारलें तुमी खंय वेतात? बिझनस ट्रिपाक वेता म्हणलें. याद करा, याद आसा? हे ते बिझनस ट्रीप. ही बिझनस ट्रीप बीजेपीन जितल्या लोकांक पळय विकते घेतल्यात MLA, कित्याक तांचो प्लॅन व्हडलो आशिल्लो. तो प्लॅन इज बींग रोल्ड आउट. की कोण विरोध करतलो, आमचे कडेन कोडार गांवान जमीन घेवपाक जाय, IIT BIT कांय ना, तांकां फक्त पयशे करपाक जाय, रियल एस्टेट. जेन्ना IIT म्हूण अनाउन्स केले, थंय
बोणी जावपाक लागली. दिल्ली थंयसर बिझनेसमॅन आसा ते स्टार्ट केले तांणी. ते पळय आमी म्हणटा 10,000 20,000 ती लागली बोणी थंय. आपणाक इतली जमीन जाय थंय सारको रियल इस्टेट हांगा प्रायस मागीर वाडटा. सो अशें करून हो सरकार फक्त विकपाक सुटला आमची जमीन. काँग्रेस पार्टी एज एन ऑर्गनायझेशन एज अ पार्टी आमी लोकां बरोबर आसतले. फूल सपोर्ट. जेन्ना लोकांक नाका आमी कांय नाका. फक्त उदाहरण दिवपाक आनी प्रूफ SEZ येवपाचें आशिल्लें. जेन्ना लोकांनी सांगलें आमकां SEZ नाका तेन्ना आमची चेअरपर्सन जी आसा आतां काँग्रेसाची श्रीमती सोनिया गांधी थंयसान तिणें फोन केलो सरकाराक सांगलें कॅन्सील कर SEZ नाका म्हणून. दॅट इज कमिटमेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी. जेन्ना लोकांक नाका लोक नाका. काँग्रेस पक्षान डेव्हलपमेंट केन्ना ओपोज करना आनी एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन केन्ना घालूंक सोदतात जाल्यार हांवें पासून फुडें येतले सपोर्ट दिवपाक. पूण आमचे गांव काबार करूं जायना, आमचे दोंगर काबार करूं जायना आनी आमचे गोंयकाराक कसलो फायदो आसतलो. तुमी येतात हिंगा रान काबार करतले आनी इन्स्टिट्यूट घातले कोणा फायद्याक? आमचे लोकांक. कित्याक तूं पळय IITचे पॅटर्न कितें हांव स्टडी करतालो. IIT पॅटर्न फकत ऑल इंडिया रँक 50% रिजर्वेशन पासून लोकल स्टेटाक दिनात ते. NIT आसा ते NIT आसा ते तांकां दितात ते. आनी नोकरी तूं म्हणटा सगळें मेळटलें म्हण कांयच आसना हिंगा. गांव सगळो चेंज जातलो. तुमी आनी आमी भायर सरून पडटले, दुसरे येतले हिंगा आनी देखून आमी लोकां बरोबर आसतले ओपोज करपाक आनी लोकांक हिंगा आमचे गांव सांबाळपाक. गोंयच्या हिता खातीर कितें आसता ताका विरोध करपूय न्ही आनी करप बरें न्ही. पूण गोंय हें इतलें ल्हान आसा. ह्या गोंयांक कितलो विकास आनी कसलो विकास हो गोंय सस्टेन करपाक शकता काय कितें हाचेर कोणूच विचार करनात. आनी विकासाच्या नांवान डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कसलेय प्रोजेक्ट हाडटात आनी खंयी लादले वयतात. ह्या गांवांक हो प्रोजेक्ट लादता आसतना पयलीं समजून घेवपाक जाय आशिल्लें. एक म्हणजे पयलीं जमनीचो प्रश्न आसा प्रामुख्यान. तेजे नंतर शेतीचो प्रश्न आसा. तिसरो प्रश्न आसा तेणी जनावरांचो एक प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा. आनी चवथो प्रामुख्यान जो विशय आसा जो गोंयांक हेजे मुखार सगळ्या लोकांक बादतलो जो प्रश्न तांणी उपस्थित आसा तो उदकाचो. सो उदक गोंयांक कितलें आमी आडोवन दवरतले आनी ते आमकां आतां एप्रील मे म्हयने म्हणजेच ऑलरेडी गोंयकारांक उदकाक खूब प्रॉब्लम जाता. आनी अशें तर प्रोजेक्ट आमी हाडीत गेले पास करीत गेले विकासाच्या नांवान जाल्यार तें गोंय सस्टेन करून आमी गोंयकाराच्या मुखाल्ले हेजेर आमी पिढीचेर विचार करतले काय कितें. हाचे आदी भोमकारांनी येवन कोडारकारांक तेंको दिलो. उठाचे वतीन गोविंद गावडेन गांव फळां फुलांनी फुलिल्ल्याची देखी सरकारा मुखार दवरल्यो. आयज काँग्रेसीन गांवपण राखपाक पूर्णपणान तेंको दितलो अशें सांगलें. अर्थातच कोडार कसमशेळच्या लोकांक गोंयकारांचो तेंको जाय. जितलें आंदोलन व्यापक जातलें तितलो सरकाराचेर दबाव येतलो अशें तांकां दिसता. गोंय प्रदेश काँग्रेस, युथ काँग्रेस, महिला काँग्रेस, NSUIचे ज्ञानेश्वर खांडेपारकारान उपकार मानले. आमी काळजांतल्यान उलो मारलेलो कोडर आनी कसमशेळच्या लोकांनी की एक्टिविस्ट मंत्री आमदार म्हणजे आमकां हांगा एक तेंको तुमी दिवचो असो म्हणून. कारण खऱ्यांनीच आमकां तुमची गरज आशिल्ली. कारण आमचो गांव जो आसा खूब बारीक गांव आसा. लोकसंख्या आमची फक्त 1,500 आसा. आनी हो प्रकल्प जर आडयतलो म्हणजे खंय ना खंय तरी तांकां जर आमी ब्लॉक करतले जाल्यार आमकां तुमचे सारक्या मनशाची खूब गरज आसा. आनीक हो प्रकल्प जो आसा सर तुमकां सांगपाक सोदता की 19 लाख जमीन जी आसा हितून 5 लाख जमीन आसा तितून आमी टेनंट म्हणून लागलेले आसा. प्लस आमची 3 ते 4 लाख जमीन कल्टिवेट केल्ली आसा. तेच प्रमाणे 5 लाख स्क्वेअर मिटर जी आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर जावपाची आसा. तेंच्यांनी सगळे सर्वे करून गेल्ले आसा. आनीक कोमुलदाद ऑफ कोडारान जो रिपोर्ट दिल्लो आसा तो हांगा सगळी ती बेरर जमीन म्हणजेच सगळें तळप अशें म्हणून. पूण तुमी जर हांगा जर पळयत जाल्यार तुमकां हांगा सगळें कुळागर दिसतलें, शेत दिसतलें. सर आमी उत्पन्न करून जगपी लोक आनीक आमचो हो कसमशेचो जो वाडो आसा दीस इज बिलोंग्स टू ST कम्युनिटी. सो हांगाचे लोक जे आसा ते ST कम्युनिटी अशे आसात. आनी आमचे कोडार गांवान आसात ते कोडार जे आसात ते गांवकार नायक अशे समाजाचे आसा, OBC हे समाजाचे आसा.
ताका लागून हो IIT प्रकल्प जर जालो जाल्यार वयर जी झाडां आसात सर ती झाडां कट केल्या उपरांत जनावरां जी आसात हांगा गवेरेडे आसात दुकर आसात मागीर साळो सगळे प्रत्येक तरेची जनावरां हांगासर आसात जाल्यार ती जनावरां येवन सर आमच्या हांगा बागायतीन वचली जर तेंच्यांनी म्हटलें फाल्यां सकाळीं तुमची जमीन सोडटा आनी आमी आमचो प्रकल्प करता म्हणून तरी सुद्दां आमचो विरोध आसतलो तेका कारण म्हणजे हें आसा ती झाडां जर कट केली जाल्यार ती जनावरां खंय वयतली आनी तेंच्यांनी सर हांगा आमकां एक 2 ते 3 वरां उदक मेळटा सो तें जर तेंच्यांनी 25-30 हजार जर लोक तेंचो थंय येयलो जाल्यार आमकां उदक मेळ्ळें कठीण जाल्ल्या कारणान ते पयशेकार लोक येतले थंय ते बोरवेल मारतले आनी ते उदक थंय काडटले तेच्या कारणान सर आमच्या हांगा बांयो दिसता तुमकां झरो हे सगळें शेत आसा ते अजून आमचे लोक जे आसा ते रोयतात तें उदक सर हाडटलें आनी आमकां हांगा कुळागर आसून सुद्दां आमकां तेजो कांयच उपयोग जावचो ना. विसव उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो. गोंयची ESG म्हटल्यार गोंयचे एंटरटेनमेंट सोसायटीन गोंयचे प्रतिभेचेर अन्याय केला. उर्बा दिवचे बदला गोंयच्या कलाकारांची गळचेपी केल्या. ESGच्या बेजबाबदार ऑफिसरांक काडून उडयात. इनसेन्सिटिव्ह जनरल बॉडी बरखास्त करात. सिनेमाचे जाणकार गोंयची कला आनी संस्कृताय खबर आशिल्ल्यांकूच सोसायटीचेर अपॉयंट करात. विशाल पै काकोडेन मुख्यमंत्र्या कडेन मागला. आपले म्हणणे पटोवन दितना विशाल पै काकोडेन झुजे ह्या फिल्माची देख दिल्या. तो म्हणटा झुजे सिनेमाक अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळा पूण हो दर्जेदार कोंकणी सिनेमा फीचर आनी नॉन फीचर फिल्मांतल्या लिस्टांत C कॅटेगरीन वडयला. स्टेट फिल्म फेस्टिवलात जाका पुरस्कार फावो जाल्यात अशे सिनेमे ह्या वेळार C कॅटेगरीन पळोवपाक मेळटात. भाशेंच्या बाबतींत गंभीर चुको केल्यात. पळयात विशाल पै काकोडेक कितें म्हणपाचें आसा तें. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांणी काल आपल्या वेबसायटीचेर गोवा फिल्म फायनान्स स्कीम हातूंत फीचर आनी नॉन फीचर फिल्मां ज्यो कॅटेगरी ते करतात A, P आनी C आनी 1, 2 आनी 3 हाची वळेरी हाचें लिस्ट काल तांणी अपलोड केलां. आनी हें लिस्ट पळयतकच एक गजाल सामकी स्पश्ट जाता ती म्हणजे ही एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा ही आज एक्स्ट्रावेगंट सोसायटी ऑफ गोवा जाल्या. हाचें एडमिनिस्ट्रेशन सामकें कॉलेप्स जालां आनी गोंयच्या फिल्म मेकर्सांक प्रोत्साहन दिवप एन्करेजमेंट दिवप हें सोडून तांची गळचेपी कशी करप तांचें विक्टिमायझेशन कशें करप हें ह्या लिस्टांतल्यान दिश्टी पडटा. हाचें पयलें उदाहरण म्हणजे झुजे हो एक कोंकणी सिनेमा जो आमच्या दक्षिण गोंयचो एक तरणाटो मिरांशा नायक हाणें डायरेक्ट केल्लो. हो सिनेमा कितल्याशाच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलां भितर ताचें ऑफिशियल स्क्रिनींग जालें. कितल्याशाच इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक ताका एवॉर्ड्स मेळ्ळे आनी पयरच जेन्ना गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल जालो तेन्ना ह्या सिनेमाक 14 एवॉर्ड मेळ्ळे. आनी इतलें आसतना हो सिनेमा ह्या लिस्टा भितर कॅटेगरी सीन तांणी लिस्ट केल्लो आसा. ताजे नंतर हे लिस्ट जर तर वाचत जाल्यार फुडें कळटा की ह्याच स्टेट फिल्म फेस्टिवलाक जे फिल्माक पुरस्कार मेळिल्ले बेस्ट डायरेक्शन बेस्ट सिनेमाटोग्राफी किंवा बेस्ट फिल्म अशे कांय चित्रपट हांगा तांणी क्लास C कॅटेगरी भितर नमूद केल्ले आसा. एक सिनेमा तर असो आसा जो सिनेमा कोंकणीत प्रोड्यूस जाला पूण थंय लिस्टार बरयला तो मराठी म्हणून. आनी हातूंत सगळ्यांचेर कहर म्हणजे असो की एक सिनेमा गोवा फिल्म फायनान्स स्कीम ही कोंकणी आनी मराठी खातीर आसता पूण हे जे लिस्ट तांणी थंय रिलीज केला तातूंत भितर एक सिनेमा असो आसा जो हिंदी भाशेंत म्हणून तांणी हांगा जाहीर केल्ले आसा. हाचे वेल्यान कितें दिसून येता की एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा ही आज एक्स्ट्रावेगंट सोसायटी ऑफ गोवा जाल्या. हांकां थंय फक्त इव्हेंट करप फेस्टिवल करप इतलेंच कळटा. गोंयच्या फिल्म मेकर्सांक गोंयच्या तरणाट्याक फिल्म इंडस्ट्री भितर प्रोत्साहन दिवपा खातीर हांचे कडेन कसलीच येवजण ना. जे मुख्यमंत्र्या कडेन परतून एकदां मागणें की हे जे बेजबाबदार थंय ऑफिसर्स आसात आनी ही इनसेन्सिटिव्ह एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाची गव्हर्निंग बॉडी जनरल बॉडी आसा ही इमिजिएटली बरखास्त करची आनी थंय ज्या लोकांक ज्या कलाकारांक फिल्मा बद्दल खबर आसा एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बद्दल खबर आसा गोंयचो आयत आनी कल्चर हाची माहिती आसा अशाच लोकांक तांणी थंय अपॉयंट करचे. मडगांव सावन गोंयच्या फामाद कोलवा दर्या देगेर वचपी मुखेल रस्त्यार व्हडलो फोंड
तोंड उक्ते घालून बसला. तो कोणाकूय गिळपाकूय शकता. अर्थातूच संबंधीत सरकारी विभागाचे थंय लक्ष नाशिल्ल्यान रॉकी फर्नांडिसान ताचे कडेन बोट दाखयलां. जे सूर्याक दिश्टी पडना ते कवी मनाक दिश्टी पडटा हे सांगपी एक म्हण आमचे कडेन आसा. जे न देखी रवी ते देखे कवी. पूण हालीं एक तर मिडियाक वा सामाजीक लागणूक मानपी नागरिकाक कवी जावचो पडटा. ही गजाल PWक म्हणात वा पर्यटन खात्याक दाखोवपाची पाळी रॉकी फर्नांडिसाचेर आयल्या. हांव सद्या उबो आहा आमच्या कोलवा मडगांव रस्त्यार मेन रोड हो सकयल रस्तो आमचो बीच आहा आनी कोलवा हितून आयकॉनिक बीच म्हूण फामाद जाल्या. आमचे सगळे आतां इथे पूण एक मिनट चोय इथे बस येता फाटल्यान कितें लोक आहा तो कितलो व्हडलो होंड पळा 2 म्हयने जाले आतां होंडा पळा कोणा इंट्रस्ट ना चोय ती बस चोय तुमी दाखय तुका सोडटात मागीर ती आनी कितलो रस्तो वचपाक तिका हो होंड कितू जाण आपयले पंचायत येयली हे चोयन वयता सुयेज येयली सुयेज चोयन वयता आनी ही फूल तेन्ना फुडें 1.5 दीस उदक व्हांवत रावलां. हिंगा होंड पळलो मागीर तेजे वयल्यान रोबोल घालपाक कोण येयले आनी सुयेजा मनीस येयले की धांबिले आनी पाय फोण हे मेन पाय फोण आख्खें उदक थिंग पावलें बिचीर उदका वदळ. आतां 2 म्हयने जाले तूं म्हाका सांगा ही कोण येवन हें प्रॉब्लम सॉल्व करतालो. ही आतां फूल चान्स आहा एक्सिडंट जावपाचो. त्यो आतां असो गाडी येयलो जाल्यार ह्यो आतां गाडी पास जायना. ट्युरिस्टांक आमगे डेंजरस. आतां तो रस्तो सोन बिचीसून ह्यो आतां वयता जाल्यार खंयचे आसूं वचपाचें तूं म्हाका सांगाय. कोणा गेले कोणाक कोण गेलो ना. ट्युरिजम जाय म्हणटा आमकांय जाय ट्युरिजम पूण ट्युरिस्टांक फेसिलिटी कितें हिंगा हिंग एक्सिडंट जाल्यार फेसिलिटी कोण आहा हिंग जबाबदारी. हांव मागवतां ट्युरिजम मिनिस्टर आनी आमचे हे कोण सुयेज आहा ते गेले डिपार्टमेंट हो आमगे पंचायतीक मातशें हेजे हायलायट कान हे मातशें जाता तितू बेगीन बंद करचें. कित्याक लागून हिंगा एक्सिडंट ब्लायंड स्पॉट जालो कोणी आहा एक्सिडंट 100% जातालो आनी हे वक्त 2 दीस म्हणून दवरपा हिंगा आमच्या एका ट्रॅफिक डिपार्टमेंटा पळय मातशें हिंग लायला कित्याक हेतू पड जाल्यार मनीस सकयल कोण ओगता मतो. सो हांव तुमच्या प्रेसाल्या माध्यमांतल्यान सांगो सोदतां मातशें जाता तितलें अर्जंट आसा अर्जंट हें मातशें रिपेर करचें. आनी हांव विनंती आहा आमगे पंचायतीन तशें आमचे हे आमगे MLA तुऱ्यांत पावपा मेसेज की मातशें आमी कोलवा बिचीर नदर मारचें. FDN आज मडगांवां मोर्चे बांदणी केली. अधिकाऱ्यांनी घातिल्ले धाडीत सुमार 15 शॉपांचें इन्स्पेक्शन केलें. कांय शॉपां बंद केली. FDN मडगांवच्या रेल्वे स्टेशना कडल्या आनी रावणफोंडेच्या 15 शॉपांचेर रेड मारली. हे कारवायेन कांय गाड्यांचें इन्स्पेक्शन केलें. कांय जाणांकडे NOCच नासली. कांय कडेन बुरशेपणां स्पश्टपणान दिसून येताली. अधिकाऱ्यांनी ताका गरजेच्यो सुचोवण्यो केल्या. बुरशेपणां आशिल्ल्या कांय गाड्यांक फायन दिली. कांय कडेन टॅप कनेक्शन नासलें. कांय कडेन उदकाक मेकळी वाट नासली. हुंदीर भोंवतानाय दिश्टी पडटाले. आम्ही सगळं आमचे फुल टीम आयला आणि आम्ही रावलफोंड सर्कला कडेन इन्स्पेक्शन केलें गाड्यांचे. मागीर आमी ऑपोजीट रेल्वे स्टेशन थंयसर केलें आनी बिहायंड रेल्वे स्टेशन एंड इट इज नियर फायर स्टेशन म्हणजे एड्रेस फायर स्टेशन ऑल दीस गार्डाज वर इन्स्पेक्टेड. मोस्ट ऑफ द गार्डाज दे डोंट हॅव लायसन्स बिकॉज दे से आमच्याकडे हे ना म्हणटा म्युनिसिपल पंचायत NOC ना. आणि आता एक 5 गाड्यांक आमी फायन मारले कित्याक दे वर टोटली अनहायजिनीक. इतले बुरशे की तांकां आमी सारकेच बंद केल्या आनी तांकां and we are expecting quick reply from them. म्हणजे तांकां स्टार्ट करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी सगळें निवळ करचें पडटा. ओके. आनी कितें अशें अनहायजिनीक म्हटल्यार अनहायजिनीक म्हणजे अक्षरशः तेंच्याकडे कांयच ना. सगळे प्लास्टिकचे हे लायल्ले आसतात तेंच्यांनी. टेम्पररी आसा. गाडे फुडल्यान आसा. फाटल्यान सारखे फूल फ्लेश रेस्टॉरंट चलयता. नो वॉटर सप्लाय, टॅप कनेक्शन ना, वॉशिंग सिस्टम ना, सगळे गटरान ओपन सोडला. सो ताका लागून म्हणजे खावपाची सारकी मानसुकीच ना. इट इज व्हेरी डर्टी. रॅट्स ऑल्सो आर सीन मुव्हिंग हियर एंड देर आनी आमकां ताका लागून बंद करचेच पडलें. कितें अजिनोमोटो बीन कितें मेळ्ळो थोडे अजिनोमोटो, फूड कलर्स, न्यूजपेपर हे सारखे फूल फ्लेश चालू आसा. विसव उपरांत येवकार पळया मुखावयल्यो खबरो. सेवा पखवाडा उपक्रमा अंतर्गत वास्को बायलां खातीर भलायकी शिबीर सुरू जाला.
वास्कोच्या AAM अर्बन हेल्थ सेंटरात 15 दीस हे शिबीर चलतले. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अशें घोषवाक्य आसलें. कार्यावळीक वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकार, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार, नगरसेवक शमी साळकार, अमेय चोपडेकार, भलायकी अधिकारी दोतोर मांगिरीश अवधी, दोतोर राजेंद्र काणेकार आणि भारतीय स्त्री शक्तीची अध्यक्ष ज्योती बांदोडकार हजर आसली. केपें 15 दीस चालू उरतलो अशें दाजी साळकारान सांगलां. आज आमी हांगा स्वस्थ नारी सशक्त परिवार ह्या हेल्थ कॅम्पाचेर हांगा आयिल्ले आसा आनी महिलां खातीर चड करून हो कॅम्प आशिल्लो आसा आनी आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें आपली 75वी गेल्या 17 तारखेर मनयली आनी ताच्या अंतर्गत एक 15 दिसाचो पखवाडा सेवा पखवाडा असो आमी भारतीय जनता पार्टी आनी सरकारान मेळून हो ठरयल्लो आनी म्हाका दिसता त्या अंतर्गतूच आज हो हेल्थ कॅम्प जाल्लो आसा आनी ह्या हेल्थ कॅम्पान थ्रू बायलांचे ब्रेस्ट स्क्रिनींग जावं नाजाल्यार कॅन्सर स्क्रिनींग जावं डायबिटीज जावं ब्लड प्रेशर जावं हे सगळे चॅकअप करतले आनी हो कॅम्प 15 दीस हो चालू उरतलो. त्या लोकांनी घेवचे मुरगांवच्या सगळ्या बायलांनी आपले स्क्रिनींग करून घेवचे. डायबिटीज आसा नाजाल्यार प्रेशर आसा कितें आसा सगळ्यो पळोवन घेवच्यो आनी हाचो फायदो घेवचो. This is a Swasth Nari Shakshak Parivar where we are giving services to the women population in Vasco area. So we are having the different examinations of blood pressure, diabetes, the cancer screening, the breast screening programs, plus the oral health as well as for adolescent and the children immunization as well as counseling programs which we held during this activity. This program, according to the Prime Minister, is going to go for 15 days and each center will have to do one program which we are having it today in Vasco. I want everyone to come and take advantage of this benefit which we are providing and anyone who cannot come can come the next day and do their examination. मडगांवां हालींच जाल्ल्या जुलूस वेळार काडिल्ले मिरवणुकेत 2 जाणांनी भारतीय तिरंग्याचो अपमान केल्ल्याची कागाळ फातोर्डा पुलिशेंत बजरंग दलान केल्या. तिरंग्याचो अपमान करपी गोंया भायले आसात जाल्यार तांकां तडीपार करचे अशें दलान मागलां. फाटीं जो जुलूस जालो पळय तेजेर एक कोण ते आतां भुरगे खबर ना पूण अशें इन्फॉर्मेशन येयल्यार ते लागीं जे दवरले एरियेन रावता रुमडामळ एरियेन तितूंतल्या थोड्यांक तेंच्यांनी आतां हो इंडियेचो फ्लॅग पळय अशें खंयचेच कम्युनिटीक करपाक मेळना. हें रॉंग करप अशें करप म्हटल्यार अशोका चक्र काडून एडिट करून तलवार काडल्यान तेजेर कितें बरयलां कितें तें खबर ना आमकां. सो हांकां कलेक्टरान परमिशन कशी दिली हें करपाक इतलें जायसर हेजेर इतलो बोवाळ व्हडलो जावपाक शकता आनी हेज्या मुखारूय जातलो. आतां आमी PIक ऑलरेडी दिल्ले आहा हांकां जाता इतले बेगीन हाडा आनी एक्शन घेया. आनी हांव मागता होम मिनिस्टर जो आहा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हेंचेर कडक कारवाई जावन हांकां जाता इतले बेगीन भितर उडोवपाची प्रयत्न करपाचे आनी हेंचेर इतली कडक कारवाई करपाची. नेक्स्ट टायम अशें गोंयांत घडचें न्हू म्हणून कित्याक हेज्या पयलीं अशें केन्ना गोंयांत जायनासलें. थोडेशे आतां भायले हे जे कोण येवन रावल्ले आहा खंयचे कम्युनिटीचे हांव तेंचें नांव घेयना ते आतां थोडे आहा तेंचे करपाक लागले. तेंकां असले करपाक कोण शिकयता हेंकाय हाडपाची सामकी गरज आहा आनी हेंचे कडक कारवाई करून तेंकां तडीपार करपाचें हांव इतलेंच मागता हेंचे कडेन. हेंचे कडक कारवाई करून तेंकां तडीपार मार हांगाच्या. हेजे नेक्स्ट टायम अशें फुडल्या वर्सा सुद्दां जुलूस जावं कितें करप बरें करयात. देवाचें काम करता बरें करता तुमी पूण अशें करप म्हणल्यार सामकें रॉंग. आनी इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.